पळोवया खबरो विस्तारान। जेन्ना आमी सरकारांत आशिल्ले तेन्ना टायम आउट सारकिल्ले ईडीएम महोत्सव गोंयांत जाल्लो। त्या वेळार कोणाक मरण येवना हाचो अर्थ ड्रग्सा बगर असले महोत्सव करूं येता। जरी तर सनबर्न पर्यटना खातीर इतलेच म्हत्वाचे आसा तर सरकारान तें गोंय मनरिजवण संस्थे खाला आयोजीत करचें। तातूंतल्यान सरकाराच्या तिजोरेंतय येणावळी येतली म्हण विजय सरदेसाय उलयला। RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। ईडीएम करचे न्ही अशें हांव म्हणना, ईडीएम करा तुमी। ईडीएम करून ड्रग डेथ जावंकूच जाय म्हणून अशें आहा, सगळे मरतातूच अशें आहा। जेन्ना सनबर्न जावंक नाशिल्लें, जेन्ना आमी पावरान आशिल्ले तेन्ना एक टायम आउट म्हणून केल्लें। कितले जाण मेल्ले थंय? कोण मेल्लो? खंय ड्रगाचें कितें आयकूंक आयिल्लें? ईडीएम करून ड्रग्स नासतना ईडीएम करूं येता, कोण जावंक शकना अशें म्हणना। आमच्या वेळार केल्लें आहा। सो वाय डू हाउ डू दे जस्टिफाय दीस ड्रग डेथ? हांगा एक सांग म्हाका तूं, एकूय मनीस भितर 3 जाण बरोबर मरतात, 2 जाण बरोबर मेले, ड्रग्स भितर एकूय मनशाक कडच्यान तुमी धरना अशें जावंक शकता? ना जावंक शकता। सनबर्न म्हणटा ती एसजीन कित्याक करूंक जायना? सनबर्न जाय मरे, शो मस्ट गो ऑन म्हणून तूं म्हणटा मरे, बरें आहा मरे, गव्हर्मेंटाक करूंक जाय मरे। Why can't just DJs be organized by your government? Take the whole revenue for yourself. Like if we कर मरो ना, कित्याक जायना? Why do you need that person only to do it? आणि तोय बी गोंयकार न्ही, ताजेर कित्याक कोण उलयना?